सो आमचो स्ट्रायक जो आहा जो पॉलिटिकली कोण ना, पॉलिटिकली भितन कितें इशू ना, सो पॉलिटिकलाक लागून आमी भितन रावंक ना. सो आमी पॉलिटिकलाचे कितें काडयी पिना. आमचो कितें आहा ते डिमांडाक आमी रावल्या पळय. कंपनी कडल्यान सतवणूक जाता म्हणून कामगारांचो स्ट्रायक मागण्यो पुराय जायना तो मेरेन स्ट्रायक सोंपोवचें ना म्हणून कामगारांनी सांगिल्लें. पेडणेचे काँग्रेस नेता जितेंद्र गांवकर हांचो कामगारांक तेंको. ह्या स्ट्रायकान कसलेंच राजकारण ना म्हूण ते सांगतात. थळावे लोक आशिल्ल्यान तांकां साथ दिता, कोणेन गैरसमज करचो न्ही अशेंय ते म्हणटात. मजगतीं आमी कामार परत येवचे ना जो मेरेन आमच्यो मागण्यो पुराय जायना ह्या मताचेर सगळे कामगार अजून ठाम आसा. आता मेरेन तेजेर काय अशी सॅटिस्फॅक्टरी तेजेर रिस्पॉन्स काय दिवंकच ना, रिस्पॉन्सूच दिवंक ना अशी खबर सध्या चल्ल्या. तर आयज आता तिसरो दीस भुरगे जे आयज आहा ते आमचे सगळे भायरच आहात आणि आमी तांकां सांगलेलें की एक पिसफूल डिस्कशन घेवया आनी भायर घेवया म्हणून. कित्याक तो मॅटर जो आहा पळय तो सगळ्या भुरग्यांचो आहा, आमकां काडलेल्या भुरग्यांचो आहा आनी आयज कामाक आसलेले पळय ते आसा तेंचोय आहा. सो आमी एक भितर एक सिक्युरिटी रिजन आहा ते असेंबल जावपाक मेळना इतके लागून म्हणून आमी ते गेटी भायर आमी तांकां आपोवन एक पिसफूल डिस्कशन सगळ्यांच्या फुड्यान जावं न्ही म्हणून आमी तांकां आपयल्ले. काल तांच्यांनी सांजच्या टायमार सांगलें पयलीं येयना म्हणून, तुमी भितर या, मागीर अशें भितर या भायर या करून डिस्कशन जावन एक फावट ते अग्री जाले भायर येता आमी म्हणून. पूण परत तेंच्यांनी सोमतोच फोन करून सांगलो की आमी भायर येयना, तुमीच भितर या. ते आमकां 5-10 जाणांक कोणाक भितर येया थंय उलोवया तशें सांगतात ते. पूण तशा हितून आमची एक कंडिशन अशी आसा की सपोज जर ती येतात न्हू मॅनेजमेंट जाल्यार आमचे भुरगे आसात न्हू, 10 जाणांक वांगडा ताका उलोवपाक जाय न्हू, जाल्यार उलोवपाक आमी रेडी आहा. बट ते आमी फ्रंटाक 10 जाण रावतात, बाकी सगळे फाटली रावतली. सो फेस भितरूय 10 जाणांकूच करतले, भायरूय येवन 10 जाणांकूच करतले. आमकां प्रॉब्लम ना, फ्रंटाक येवनी बाकीचे स्टाफ ताका जर आहा ताका फाटल्यान रावनी आनी 10 जाण कोण आहा ते उलयतात, कितें आमचो प्रॉब्लम ना. सो बट 2 दीस आतां जाले, काल HR-नूय कॉल केलेलो. सो म्हटलें इतले दीस रावले आमी, सो तुमचो कितें अपडेट ना. तो मातसो तुमी तेंच्यांनी बीन तशें चिंतूंक जाय आसलें. भर पावसाक 3रो दीस जालो रावले एम्प्लॉयज. सो एम्प्लॉयजाची कितें तरी तेंच्यांनी चिंतूंक जाय न्ही. आयज खंय तरी तुमी आमदाराक मेळोंक गेल्ले, कितें तरी अशें आमकां आयकपाक गेलें. आमदारान तुमकां कितें सांगलें? आमदारान आमकां सांगलें सो जॉयनींग करता. गेले थंय जॉयनींग तुमचो तो ऑथोरायज पर्सना कडेन कोण तरी उलयले. सो तेणी सांगलें जो तुमचे जॉयनींग 70 भुरगे आहात न्ही, ते 70 भुरग्यांक जॉयनींग करतात. सो प्रत्येक जाणांक ट्रान्सफर दिलेली, सो तेंचो टॉपीक सेपरेट दवरात. सो आमी तुमकां हें करता आनी एपोलॉजी लेटर एक दियात आनी जॉयनिंगेची आपूण उलयतात म्हणून सांगता. आतां सर तेंच्यांनी आपूण म्हणून येवन भायर जे उलयतात ते आमी सगळे भुरगे उलोवपाक रेडी आहा. जे 10 जाण कोण उलयतले ते उलयतले 10 जाण. बाकीचे आमची सगळ्यांची अपेक्षा म्हणजे आमी कितें म्हणटा सगळ्या भुरग्यांक सायडीक रावन आयकून कितें सांगतात ते. कित्याक अशें जावपाक जायना की 10 जाणांनी वचून थंय सेटल केलें आनी परत आसली ती वाट लागली भुरग्यांची, अशें जावंक जायना. कळ्ळें? आतां ते एपोलॉजी बी कितें आहा पळय तो फुडलो पार्ट. फकत तेंच्यांनी पयलीं उलोवपाक तरी येवपाचें, कितें आहा तें पिसफूल डिस्कशन पयलीं जावन मागीर जर आहा कितें फुडले प्रोसेस तांकां जर जाय जाल्यार मागीर ते फुडले आमी विचार करता हेजेर एपोलॉजी आनी कितें आहा ते. आनी बाकीचे भुरगे जे आहा पळय ते आयज आमी 10 जाण वचोन ते डायरेक्टली डिसिजन घेवंक शकना. सो ह्या कारणाक लागून आमकां एक असेंबल आमची मातशी व्हडली जाली असेंबल. आनी एक अशें कितें जालां, अशें एक पॉयंट ऑफ व्यू भितरल्यान भायल्यान येयला कितें जो आमी रावल्यात न्ही, सो पॉलिटिकली करता म्हणून आयकलें. सो आमचो स्ट्रायक जो आहा जो पॉलिटिकली कोण ना, पॉलिटिकली भितन कितें इशू ना, सो पॉलिटिकलाक लागून आमी भितन रावंक ना. सो आमी पॉलिटिकलाचे कितें काडयी पिना. आमचो कितें आहा ते डिमांडाक आमी रावल्या पळय. तुमी सो तो पयलीं आमी दोगूच जाण 3 जाण आहलो जो मॅटर तो ते घेवन जेन्ना आमकां ड्युटी स्टॉप केल्ली तेन्ना आमी ती भाई कडेन गेल्ले. भाईन आमकां सगळ्या तरेचो सपोर्ट केल्लो. पूण हांगासून तांकां एक कसलो तरी हे येयला म्हणजे आमचेर कितें रिमार्क आहा म्हणून आमी इरेग्युलर आहा म्हणून सांगलां. आतां कशा तरेन इरेग्युलर आहा पळय तर आमी HR कडेन तेच मागता की आमकां दाखय आमी कशें कितें इरेग्युलर आहा ते. आमकां त्या HR क्लियर कितें दिवंकूच ना. सो आमी ताका उलोवंक सोदता तेजे कडेन, ते उलोवपाक पळयना. आयज बाकीचे सुद्दां भुरगे आहा तेंचे कितें इशू आहा ते सुद्दां सगळे फ्रंटार येवन उलोवंक सोदता सगळे. इतलोच आतां हे उरला उलोवपाचें इतल्याचेरूच ती म्हणटा भितर येया 10 जाण आनी आमी म्हणटा सगळे तुमी भायर येया आनी सगळ्यांच्या मदीं उलया. लास्ट टायम अशें 1.5 वर्सां पयलीं जालेलें. सो तेन्ना ते मॅनेजमेंट येयल्लेले. सो ते काल कॉन्टॅक्ट जालो. सो कॉन्टॅक्टान कितें म्हणटात मॅनेजमेंट ऑफिशियली जायना मिटींग, ही ब्रीफ आहा ती ऑफिशियली जायना म्हणटा भायर येवन. बट ती लास्ट टायम जाल्लेली ती ऑफिशियली जाल्लेली. सो आमचे सर आसलेले एक्चुअली तुमच्या डिमांड
हॅरेसमेंट एक पॉयंट आहलो Harassment म्हणजे- हॅरेसमेंटान पॉयंटा ते हॅरेसमेंट पॉयंटाक अशें तांकां दिसून येयलें कितें मॅनेजमेंटाक कितें खूब तुमचेर कामाक फोर्स करता जो आनी कितें थोड्या भुरग्यांक कितें दिलें वॉर्निंग लेटर ते वॉर्निंग लेटरा वयल्यान तेंचो इशू जालो सो वॉर्निंग लेटराचो हॅरेसमेंटान येना सो लास्ट टायमूच सांगलेलें वॉर्निंग लेटरूच येना आनी कितें पॉयंट आहात ते कितें उलयतले सो ते जेन्ना येतले पळय तेन्ना उलयतले आनी तो बाकी DAचो पॉयंट ट्रान्सफर पॉलिसी एक आसा इन्क्रिमेंट 2-4 पॉयंट आहा आणि आम्ही तेका तेजे कडेन उलोवंक सोदता आमकां जे तेणें ट्रान्सफर बी केले 3 जाणां आतां ते तेंच्यांनी आतां कोणा कडेन आतां आमदार उलयलो ते म्हणटा की 3गांचो टॉपीक सेपरेट कर जाल्यार आमी 3 जाण त्या HR कडेन उलोवंक सोदता तेणी येवन फ्रंटार उलोवचें. पहिली ही पेडण्याची भूमी माझी कर्तव्य ज्या भूमीन हांव जन्माक येयला आनी ज्या भुमीच्या भुरग्यांक जर हांव एडवोकेट जावन न्याय दिवंक शकना जाल्यार म्हाजो फायदो कितें हेजो पेडणेकार म्हणून. सो ह्या अनुशंगान हांव तांकां सदांच म्हणटा की जरी हांव खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक आसलो जाल्यार तो विशय सेकंडरी आसा म्हाका. पयलो हांव पेडणेकार म्हणून सदांच येता हांव पॉलिटिक्स करिना ह्या विशयान. आनी तुमी जर पळयलें म्हाजें भाशण जाल्यार खंयच्याच भाशणान हांवें म्हणूंक ना की बाबा हांव हे करतलो ते करतलो पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स जावन. म्हाजें स्वताचें व्यक्तिगत मत आसा की जो विशय चर्चेन जाता त्या विशयाक चर्चा करच्या खातीर सदैव आमी कोऑपरेट आसा. आनी ते भुरगे आसात म्हाका मॅनेजमेंटाचें कळना की ज्या वेळाचेर हांवें फोन केलो मॅनेजमेंटाक बाबा अशें इशू जाला कितें जालें पयलीं फावट तेंच्यांनी टाळाटाळ केलें. तांच्यांनी रितसर लेटर बरयलें कंपनीक दिलें की बाबा ह्या टायम पिरियडान जर तो विशय सुटावो जायना जाल्यार आमी स्ट्रायक करतले. सो तांच्यांनी कायदेशीर सगळें कितें केल्लें आसा. जर तुमकां स्ट्रायक नाका आशिल्लो जाल्यार जो कोण HR मॅनेजमेंट आसा हांगासरलो तेणें हेड ऑफिसराक धाडप न्ही तें लेटर की बाबा अशा अशा भुरग्यांचो इशू आसा कितें करपाचें. जेन्ना तेंच्या हायर ऑथॉरिटी कडेन म्हाजें उलोवप जालें तर ते म्हणटात हांगा कितें जालें तें आपणाक खबर ना. सो तुमकां जर खबर ना जाल्यार तांकां रिस्पॉन्सिबल ते भुरगे तांच्यांनी स्ट्रायक केला हो तांकां प्रश्न केला. ते म्हणून लागले मागीर आमी दुसरे दिसा येता बेगीन येता आनी तेंचो विशय तो काबार करता. सो तांकां जॉयन कर म्हणून सांग. हांवें म्हटलें पळय जॉयन कर सांगपाक हांव तेंचो बॉस न्ही किंवां हांव तांकां सांगूं शकना कारण ते थंय कामाक आसात कितें डिफिकल्टी फेस करता ते करता. सो विशय तेंचो आसा तुमी हे तेंचे कडेन बसा सॉर्ट आवट करा आमी तुमकां हेल्प करपाक आसा कितें तडजोड करची पडली जाल्यार आमी आसा तेंच्या गेल्या फावटी केल्लें न्ही तशें आमी. सो काल हांव आख्खो दीस हांगा आहलो काल तेंच्या बरोबर सुद्दां चर्चा करतालो हांव की बाबा ह्यो विशय आसा तो चर्चेन सॉर्ट आवट करया. तांचें म्हणणें कितें आहा की भितर येवनूच करपाक जाय. भितर येवन सगळे भुरग्यांक बाबा थंय पब्लीक गॅदरींग अलावड ना कारण इट इज सेक्युरिटी ह्या आसा थंयसर. सो ह्या विशया खातीर हे भुरगे सारकें आसा की भितर वचून गेले जाल्यार हेंचेर कंप्लेनी फायल केल्या जाल्यार जबाबदार कोण CLR कंपनी घेवं शकता. तेंच्या सगळ्या कॅरेक्टराक मागीर डाग पडटलो क्रायम आसा म्हणून तांकां बाकी फुडें जॉब मेळचो ना. सो ह्यो ट्रॅप करूं नाकाय तुमी. तुमकां जर वेवस्थीत चर्चा करून हो विशय सॉर्ट आवट करपाचो आहा जाल्यार हे भुरगे ऑलवेज वेलकम आसात. हांवें तांकां सांगलां की ह्या सगळ्या भुरग्यांची जबाबदारी हांव घेता की एकूय भुरगो मिसबिहेव करचो ना तुमचे कडेन. तुमी भायर या जशें गेल्या टायमार केल्ले तशें आयज ह्या टायमार आमी वेवस्थीत सॉर्ट आवट करुया आनी विशय काबार करुया तो. पूण म्हाका तरी दिसता की मॅनेजमेंटाक ते करपाचें ना किंवा मॅनेजमेंट खंय तरी फॉल्टी आसा म्हणून येयनात ते. ऑफर लेटर आसता पळय तेजेर कॉमन आसता सगळें. ओके ते खंयच्याय कंपनीन जरी गेल्यार तेजो ट्रान्सफर क्लॉज हो आसताच बरोबर. सो आतां आमकां तरी अशें दिसून येता की आमकां ट्रान्सफर दिल्या अशी बेश्टी फॉर्मेलिटी म्हणून ट्रान्सफर दिल्या अशें आमकां दिसता. थंय दुसऱ्या कंपनी आहा थंयसर आमचें कांयच पावना अजून. आनी तेच्या उपरांत आतां आमी परत हांगा जर उलयतले आमच्या पयलींच्या HR कडेन आमी आतां हे कंपनीक परत जर उलयतले जाल्यार आमकां ते उलोवपाक मेळना. आमी तेच्या उपरांत पॉलिटिकल सपोर्टूय घेतलो आमदारां कडेन बीन गेल्ले आमी थंय सुद्दां आमकां बरो सॅटिस्फॅक्टरी हें जावंक ना आनी आमी 1.5 म्हयनो आजून घरा आहा तिगूय भुरगे. आनी तेच्या उपरांत आमी लेबर कोर्टाक सुद्दां अप्रोच केलो थंयसून सुद्दां तांकां आपोवन हाडून टेबल टू टेबल डिस्कशन सुद्दां केल्लें. तेंच्यांनी सांगलेलें 2 दिसांनी तेजेर कितें सुटावो काडटा म्हणून. पूण 2 दिसाचे 15 दीस वाट पयली तेंच्यांनी तेजेर कांयच अरेंजमेंट करूंक नासली. तेणी तेच्या उपरांत फोन केलो जाल्यार ते आपलो लॉयर पळयतलो म्हणटा आनी म्हणजे कायद्याची भाशा उलयता. सो आमकां अजून खबर ना आमकां काडले ट्रान्सफर दिली काय कितें केलां आमी अजून घरात आहा आमकां कांय खबर ना. तेणी आमी तेजे कडेन अजून काय सरेंडर बीन काय करूंक ना तेणी काय सेटलमेंट बीन काय करूंक ना. काडले म्हणटाले ते टर्मिनेशनूय ना आनी आमची रिजायनूय ना तशी खबर जालें. आमकां खबर ना कितें केलां ती काय सो आनी ते उलोवपाकय पळयना कित्याक आहा ती प्रॉपर रिस्पॉन्स आमकां. आता तुमचो फायनल डिमांड काय आहा? फायनल डिमांड म्हणजे तेंच्यांनी पयलीं येवन उलोवचें आमकां आसले थंय जॉयन करचें आनी हे भुरगे बाकीचे आहा पळय हांकां जो फाटसून आमच्या फाटसून जे तांकां हॅरेसमेंट जाताली कोणाक म्हणजे तेजो स्कोप नासतना तांकां तेजी कामां सांगल्या आउट ऑफ स्कोप.
आणि म्हणजे फोर्स करून ती एक एक करूनय घेतात आणि कोण मनीस ना थंय कोणाक व्हरून बसवप स्टोरान कोण जावं स्टोर किपर जाल्यार ताका हाडून आनी कोणाक बसवप इलेक्ट्रिशियन म्हणून जाल्यार ताका आनी खंयचो तरी दुसरो हाडून बसवप अशी सद्या तेंचेर हरसमेंट चलताली तिथं सो तेंच्यांनी आपले सगळे जे लेटर केल्ले पळय भितर ते लेटर कितें पॉयंट मेन्शन केल्या पळय ते सगळे पॉयंटाचेर एक डिस्कशन तरी पयलीं जावचें आणि दोनूय तरेन कसो सुटावो मेळटा पळय ते सुटावो आमी करपाक रेडी आहा. आमदारान सांगलें कितें कॉल केलो सो तुमकां जॉयन करता म्हणून सांगलें पळय अशें सांगलां तेणी सो जस्ट आतां कॉल येयलेलो आमदार तो उलयलो तो जॉयन करता सो 3 भुरग्यांचे आहा ते आपूण मागीर उलयता म्हणून सांगलें हो मॅटर आतां आयकूंक आतां कॉल केल्लो तुम्ही जॉईन जाता आता आतां तेचेर आमी उलयतले कितें आहा तें अजून कितें हें 3 भुरग्यांचे कितें ते तेणी सारकें ते कितें सांगलें मागीर सांगूंक पळयता तेचेर आतां आमी उलयतले आनी अर्दवट जॉयन जावपाचें कितें आहा पळय तें सांगता. तुमचे 3 भुरगे म्हणजे कसे काय तुमचे काय म्हणणं 3 भुरग्यांचें कशें कितें म्हणणें म्हटलें आतां आमकां तेणी इरेग्युलर म्हणून दाखयलें तेतून कशा पद्दतीन दाखय आमकां वॉर्निंग लेटर जाल्यार म्हाका जाल्यार काय ना अजून आता एक सांगा आता तुमकां आपयले आनी 3 जाणांक सोडले जाल्यार तुमी वयतले तेचेर आमी उलयतले सो आमी डायरेक्टली डिसिजन अशें हें करचें ना सो कितें तरी आमी तें आतां सपोज तो कितें तरी उलोवप जातलें मॅनेजमेंटाचो कॉल येतलो जावं कोणाचो येतलो तेचेर आमी कितें तरी रिप्लाय दितले सो आजून तसो येवं ना न्ही कॉल ओके जॉयंट जा म्हणून सांगला सो कितें आहा पळय तें अजून हें सांगूं